Health Minister Vishwajit Rane is trying to get orders from GMC officers by telling them that he will be the next CM and hence they should follow his orders. Girish Chodankal told government servant not to fall prey to Vishwajit's blackmailing. Girish also pointed out that government was trying to get information on how many police officers are yet to vote. Already, they have been in the election. They have supported the election. They have revenge, Gyopacha Rajkaran, transfer it to the आनीक हंगा वेगवेगळी तरेच्यो ऑर्डर्जी ऑलरेडी येवपाक लागलेली आसा. हंगा गोवा ह्युमन रिसोर्स डॅवलपमेंट कॉर्पोरेशनाची ऑलरेडी डॅप्लॉयमेंट जावपाची ऑर्डर जाल्ली आसा. पुलीस पर्सनलांकूय थोडे हॅरेसमेंट सुरू जाल्लो आसा. हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे तर जी एम सी वचून थंय फोर्सफुली ऑर्डर्स काडपाक तेंचे दबाव हाडटा ऑफिसरां कडेन. आनी तो हेंय थंय सांगता ऑफिसरांक सगळ्याक की आतां आपूण मुख्यमंत्री जातलो म्हणून. आनी तेन्ना तुमी आपल्यो सगळ्यो ऑर्डर फॉलो करपाक लागता म्हणून. आतां ह्या तरेचे जर ह्या वेळार त्या बी जे पीचे लिडर्स अशे वागपाक लागले जंय मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आसा, आजून वोटींग आजुनूय चालू आसा सरकारचे म्हायती प्रमाणे आनी इलेक्शन कमिशनाचे म्हायती प्रमाणे, आनी ह्यो ट्रान्सफरी ते कशे काडपाक शकतात आनी ते सरकारी ऑफिसरांचेर कसो दबाव हाडपाक शकतात हो एक प्रश्न गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीक पडटा. आनी आमी मागतात, डिमांड करतात इलेक्शन कमिशना कडेन, हेजे पयलीं आमी लॅटर बरयल्लें आसात की इलेक्शन कमिशनान मातशें सक्तीचें जावपाक पडटलें. हो सरकार इलेक्शन कमिशनाक भिना अशें दाखयता की इलेक्शन कमिशन तेंच्या बॉल्सांक आसा अशें. पुलीस सगळ्या स्टेशनाचेर आतां ऑफिशियली वायरलेस करतात, फक्त एसेस करपाक कितले पुलिसांनी बॅलट पेपर्स व्हेले आनी कितले पुलिसांनी वोटींग केलें, आनी जे कोणें वोटींग केलें ना तेंचे फोन नंबर. आतां एक गोवर्मेंट डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट हें कशें करपाक शकता हो एक प्रश्न आयज गोंयांत सगळ्यांक पडला, इन्क्लुडींग पुलीस डिपार्टमेंटाक पडला. आयज वायरलेसाचें कितें जाता तें कंप्लीट रॅकॉर्ड जाता आनी ऑफिशियल वायरलेस वयता. बेजिकली तीन प्रश्न, हाव मेनी बॅलट पेपर्स एप्लायड बाय पुलीस स्टाफ, म्हणजे त्या त्या पुलीस स्टेशना वयले कितले पुलिसांनी बॅलट पेपराक एप्लाय केलो. दुसरो प्रश्न ते विचारतात, हाव मेनी ऑफ देम हॅव कास्ट देअर वोट, म्हणजे कितल्या बॅलट पेपर पुलीस स्टाफांनी वोटींग केलें. स्टोरी बाय देवेंद्र गांवकर फॉर हेराल्ड टीव्ही.